एक रेंट कार थार जेतून 3 चलयां आनी एक चलो म्हापशेच्यान अंजुणा हांगा वताली। तेन्नाच एक I-20 गाडी जेतून 4 लोक आशिल्ले ती क्रॉस करताली आसगांव हांगा। ह्या रेंट कार थारीन जोरदार धक्को ह्या I-20 दिलो। ह्या I-20 एक 65 इयर्स ओल्ड मनीस आशिल्लो तो जागीच मृत्युमुखी पावलो। आसगांवच्या एक्सिडंटाचो हो व्हिडिओ सध्या देशभर व्हायरल जाल्लो आसा। हातून एक रेंट कार थारीन एका I-20चेर टक्कर मारली आनी तातूंत I-20 65 इयर्स ओल्ड एक मनीस आशिल्लो तो जाग्यारूच मरण पावलो। हाच्या नंतर अशें एलिगेशन्स जाले की ह्या रेंट कार थारीन 3 चली आशिल्ली आनी एकटो चलो आशिल्लो आनी तातूंतले एक चली हे ड्रायव्हिंग करताले म्हणून। पण जेन्ना पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन केलें तेन्ना तेंच्या हातीक CCTV कॅमेराज लागले आनी ह्या CCTV कॅमेरान क्लियरली दिसता की ही गाडी चली न्हय तर चलो चलयतालो म्हणून। त्याच्या नंतर पुलिसांनी ह्या 19 वर्साच्या चल्याक जेचें नांव जावन आसा शौर्य गोयल दिल्लीचो राहणारो हेका अरेस्ट केलो। सध्या तेजी बेल जावन तो भायरूय सुटलेलो आसा। रेंट कारीचे एक्सिडंट आमकां डेली गोंयांत आयकपाकूच मेळटा। तर ह्या सगळ्या बातमीचेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा तुमी मुद्दाम आमकां कमेंट मारून कळोवचें। तोपर्यंत तुमी पळयत रावा इन गोवा 24 तास।